Darkness. Rain maybe. A motorbike speeds, headlights sweeping past. And there, in the glow, a cow. Frozen, unseeing. Time slows, the rider swerves. A crash. A life shattered. Known for its beaches, its sunsets, its fiestas, but also increasingly for something less picturesque. Stray cattle on our roads, in our towns, blocking traffic, causing accidents, taking lives. Look around, every day in Goa, commuters, two wheelers, cars, buses, night rides, narrow lanes, pothole roads, add stray cattle into the mix and the risk multiplies. Lives lost, not some lives, definite lives. Injuries, property damage, traffic snarls, economic costs. And for the cattle, death, injury, abandonment. It's not just a rural issue. Even coastal, tourist heavy areas see cows wandering among eateries. What seems like pastoral charm hides danger. Let's talk numbers because we can't tackle what we don't measure. Between 2023 and June 2025, Goa recorded 1,302 road accidents caused by stray cattle sitting or moving on roads. In 2023 alone, 524 such accidents, 2 human fatalities. In 2024, 507 accidents but with 4 fatalities. For the first half of 2025 till June, 271 accidents, 1 fatality. Animal lives too are being lost. In fiscal year 2024-25, 582 animals died due to injuries in road accidents, up from 508 in the previous year. Identified danger zones, 43 accident spots across Goa, including 13 accident prone zones and 30 black spots. Broader that toll,
It is estimated that about 365 road accident deaths occur annually in Goa, of which 25% are attributed to stray cattle. That's roughly 90 lives a year tied directly to this issue. माझ्या फाटल्यान तुमकां दिसता ती गोरवां, ह्या अख्ख्या पेडणेभर ही गोरवां सगळी बसलेली असता आणि हेचेर कोणाचोच कंट्रोल ना म्हणजे कसो ही रस्त्यार बसता. फाल्यां सकाळी जर मेजर इन्सिडंट जालो, एक्सिडंट जालो जाल्यार ताका जबाबदार कोण? कारण म्युनिसिपालिटी हांगा पळयता, बाकीच्या वाठारांनी पंचायत पळयता, पण कोणाच कडेन हेचेर आजून कितें सोल्युशन काडया अशें कोणाच कडेन जावंक ना आणि ताका लागून ही गोरवां रस्त्यार आसा. सरकार म्हणटा ह्या गोरवांचो बंदोबस्त जावपाक जाय, करतलो कोण? कोणी करप. पण ही रात दीस सगळी गोरवां रस्त्यार असल्या कारणान एक्सिडंट जाता तेन्ना आमी जबाबदार कोणाक धरता? गोरवांक धरता. मनजात ती, तांकां धरून कांय फायदो ना. खुबश्यो गाडयो व्हडल्यो तेंचेर मारता, तांकां इंजर्ड करता, मेजर इंजर्ड करता. पण थोड्याश्यो गाडयो टू व्हिलर बी तेंचेर मारून आपण इंजर्ड जाता तेन्ना कोणी कोणाक पळप तेच कळना. आणि मागीर कितें जर इन्सिडंट जालो, कोणूय जर तकली आपटून जर मेलो जाल्यार मागीर म्हणटा हां गोरवां आसलेले तेंचो बंदोबस्त करपाक जाय. पण म्हाका दिसता आतां असेंब्ली आसा, म्हाका दिसता हे सगळ्यांक आसा कोण वाडो म्हणून करपाचो, नाजाल्यार ही सगळी गोरवां सगळी धरून व्हरची. जर ती कोणाक जर नाका, जर आपली गोरवां नाका जाल्यार ती रस्त्यार सोडची न्ही. मोनजात ती कोण वाड्यान दिवची, ते तेंचो बरो बंदोबस्त करतले. आम्ही आयज आसा पेडण्या भगवतीचे देवूळ पळय थंय आसा आणि तुम्ही पळोवं शकता की आमच्या फाटल्या वाटेन गोरवां कितकीशी आसा. ही गोरवां ही आयजूच न्हू, कितकेशे दीस जाले ही गोरवां रस्त्यारूच आसा आणि लोकांक इतके त्रास जाता की जे रातचे गाडयो येतात पळय तांकां खुबश्या जाणांक त्रास जाता की गोरवां आडवी तिडवी धांवतात, ती कोणाक एक्सिडंट जावपाचो चान्सीस आणि कोण मोडून पडू शकता. ही गोरवां तुम्ही पळोवं शकतात की कशी आडवी हितून रोडाचेर रावलेली आसात आणि हितून कितें तरी हे म्युनिसिपालिटीन आणि ही आमची म्युनिसिपालिटीनूच ही गोरवांचेर कितें तरी तोडगो काडून तांकां कितें तरी हे करूंक जाय, नियोजन करून ती सायटीक कितें तरी करूंक जाय अशें प्रोविजन करून पेडणे नगरपालिकेन हे नियोजन करून तांकां सायटीक कितें तरी करून दिवं. आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 17 जी आतां 66 जाला, ह्या 66चेर आसात आनी आमचे फाटल्यान तुमी पळयतात की गोरवां कसो रस्तो ब्लॉक करून मदीं बसोन आसा ती. ह्या गोरवां खातीर कितलेशा लोकांले जीव गेले कडेन आसात. फाटल्या दिसांनी गरमी जेन्ना आसता त्या टायमार ही गोरू रस्त्यार येनात आनी आतां जेन्ना पावस पडटा त्या टायमार ही तेजी रस्त्याची गरमी घेवपाक जाय म्हणून ही ह्या रस्त्यार येवन बसतात. हांगा कितलेशे पयलीं एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा. आज ह्या जाग्यार सुद्दां कितलेशे एक्सिडेंट जावन लोक मेले आसात, लोक डिसेबल जाल्ले कडेन आसात. पूण
हांगा ऑथॉरिटी जी आसा ही कोण कांयच पळयना, न पंचायत पळयना, ना म्युन्सिपालिटी पळयना. ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करप कोणें? फाल्यां कोणी मोडटरेक हांगा हेंचो बंदोबस्त करतले. हेचे खातीर मागतात की बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करचे म्हणून. आनीक सांगपा म्हळ्यार ह्या गोरवांक सद्याक रावपा ठिकाण म्हणटा ना, ती खंयी रावतात आनी अशें करून मागीर रस्त्यार येवन बसतात आनी लोकांले जीव घेतात. हांगा खरें एक ऑथॉरिटी आसपा जाय आनी त्या ऑथॉरिटीन ही गोरवांचो बंदोबस्त करपा जाय. आतां पंचायतीक PWD ह्या सरकार हांकां फंड्स म्हणटा दिना. रोडार येता म्हणटरेक तो फंड्स जो आसा हो PWD दिवपा जाय आसता, पण ही दिता काय ना म्हण तें खबर ना. म्हणूनच लोक हांगा मागतात बेगीच्या बेगीन ह्या गोरवांचो बंदोबस्त करतो. सध्या स्ट्रे कॅटल प्रॉब्लम हो दिसान दीस वाडत आसा आनी सगळेच कडेन हायवे तशेंच इंटरनल रोड्स हांगा जी गोरवां आसा ती रस्त्यार भोंवताना आमकां दिश्टी पडटा. रातचे तशेंच दिसाचे बी तेंचे जे प्रॉब्लम्स आसता ते ट्रॅव्हलर्स आसता, गाडयो आसता व्हडल्यो व्हडल्यो, तांकां सोंसचें पडटा. तशेंच तेंच्या लागून मोठे एक्सिडेंटूय जाता. आमी हालींच मुळगांव हांगा पळयलें की एक बैल जे आसा ते झगडटाले, ताका रातचे तेन्ना खूब ट्रॅफीक जामूय थंय जाल्लो आनी अशें जालें जाल्यार मोठे एक्सिडेंट घडपाची शक्यता आसा. ऑथॉरिटी जी आसा ती सांगतात की जे गो रक्षक आसा तांकां सांगलां की स्ट्रे कॅटल उखलून व्हरचें म्हणून, पूण तशें जाल्लें दिसना. दिसान दीस तेंची जी संख्या आसा रस्त्याचेर ती वाडतच आसा आनी दिसाचे तशेंच रातचे ही कॅटल्स जे आसा ते रस्त्यार भोंवतात आनी खुबशे एक्सिडेंटूय जाले, कोणाचो जीव गेला त्या कॅटलां खातीर. तशेंच कोणें आपले जे इंजर्डूय जाल्या ताची जबाबदारी कोण घेतलो? हे ओनर्स गोरवांचे की सरकारान हेजेर कडक अशी कारवाय करपाक जाय. तेन्नाच हे जे स्ट्रे कॅटल्स आसा रस्त्यार भोंवपी ती कमी जातली आनी जीव लोकांचे वाचतले. आतां गाडयो वाडल्या आनी रस्ते आसा तशेंच आसा, थोडे एक्सटेंड जाल्या, पूण गोरवां असल्या कारणान ती रातची दिसना. सगळे कडेन लायटी नासता, थोडे कडेन काळोख आसता आनी काळी जी गोरवां आसता ती दिसना, ताका लागून एक्सिडेंट जाता. हाचेर सरकारान तशेंच लक्ष दिवपाक जाय आनी जे ओनर आहा कॅटलांचे तांचेरूय कडक अशी कारवाय करपाक जाय. तेन्नाच हे जे इन्सिडंट घडटात ते कमी जातले आनी खुबश्या जाग्यांचेर तेंचे मोठ्या संख्येन खुबशीं गोरवां असतात तेंचेरूय सरकारान लक्ष दिवपाक जाय. हायवेंचेरूय आसता आनी इंटरनल रोडाचेरूय, तातूनय पंचायत तशें म्युन्सिपालिटीन हांचेर कारवाय करपाक जाय. रस्त्यात गोरवां जी आसा ह्या रस्त्यात गोरवांचो खूबच त्रास सहन करचो पडटा. वचत थंय ही गोरवां जी आसता ही गोरवां रस्त्यार ठाण मांडून बसलेलीं आसतात आनी ताका लागून कितलेशेच एक्सिडंट जे आसा हे आज पर्यंत गोंयांत जाल्लेले आसात. हजारांनी लोकांनी आपलो जीव ह्या गोरवांक लागून वगडलेलो आसा. खरें म्हटल्यार पंचायत राज एक्ट म्हणा किंवा आमचो म्युन्सिपालिटीचो एक्ट म्हणा भितर ह्या कायद्यान खरें म्हटल्यार हें आसा कितें सांगपा तरतूद केल्लेली आसा. ही रस्त्यात गोरवां जी आसा पळय ही रस्त्यात गोरवां अशी सोडूंक मेळना. अशी म्हणजे जे कोण गोरवां पोसतात म्हणून तांकां अशी गोरवां अशी रस्त्यार सोडपाक मेळनात. त्या खातीर कायद्यान बंधन आसात. पंचायत राज एक्टान जर तर एक अशें जर तर गोरू जर तर रस्त्यार दिसले जाल्यार ताका धरून बांदून घालपाची वेवस्था केल्लेली आसा. आनी जो ह्या गोरवाचो जो मालक आसा त्या मालकाक दर म्हणजे गोरवा फाटल्यान 500 रुपया दंड आसात. दुसरे फावटी जर तर धरले जाल्यार 1000 रुपया दंड आसा. तिसरे फावटी जर धरले जाल्यार ते गोरू जे आसा हे गोरू डायरेक्ट लिलाव करून दिवं येता आनी जो मालक आसा पळय त्या मालकाक 5 ते 6 म्हयने शिक्षा आसा, तुरुंगात बसपाची शिक्षा आसा. हें सगळें आसतना सुद्दां ही वेवस्था आसतना सुद्दां कायद्याच्या बाबतीन कोणूच ह्या गोश्टी कडेन पळयनात. जो तो उठ्ठा आनी फक्त कांय ना समज एक खंय तरी कत्तलखानो आसा जावं आनी कितें आसा थंयच फक्त ह्या लोकांचें लक्ष आसा. थोडे म्हणजे स्वताक जे गो रक्षक जे कोण स्वताक म्हणटात पळय तेंचें लक्ष फक्त हांगाच आसता. खंय कत्तलखाने आसात, थंय गोरवां जंय मारतात पळय थंय तितलेंच तेंचें लक्ष आसा. बाबा न्हू रस्त्यार जी गोरवां आसात ह्या रस्त्यार गोरवांचेर कोण लक्ष दितलो? तुमी जर स्वताक गो रक्षक जर तर म्हणटा न्हू ह्या गोरवांचें रक्षण करपाचें तुमचें कर्तव्य न्हू. ही जी रस्त्यार जी गोरवां जी दिसती पडटात पळय न्हू, जाका लागून हजारांनी लोकांचे जीव जे वयतात पळय न्हू, हे जीव वाटोवपा खातीर तुमचें कांयच कर्तव्य ना. ही जी गोरवां रस्त्यार जी दिसती पडटात पळय न्हू तांकां धरात आनी व्हरून तुमच्यो ज्यो गोशाळा ज्यो आसात पळय वयल्यान सरकार गोशाळेक वयल्यान अनुदान दिता. कितलेशेच गोप्रेमी जे आसा पळय न्हू ते लाखांनी डोनेशन ह्या गोशाळांक दितात. मागीर ह्या गोशाळांनी व्हरून ही गोरवां घालची सोडून तुमीचें लक्ष आसता खंय फक्त?
एक फक्त कसले तरी एक तकलेन धरून तुम्ही फक्त त्याच गोष्टी कडेन पळयतात. खरी जी बाजू ह्या आसा पळय न्हू, म्हणजे ह्या गोरवांक लागून जे खंय अडचणी ज्यो लोकांक ज्यो संभवतात पळय न्हू, त्या गोष्टी कडेन तुमी केन्ना पळयत नात. सरकारान खरें म्हटल्यार ह्या गोष्टी कडेन गांभीर्यान पळोवचें पडटलें. खरें म्हटल्यार जर ह्या गोरवांक लागून जर कोणाचो तो जीव वयता न्हू जाल्यार जबाबदार खरें म्हटल्यार सरकाराक धरपाक जाय. आमी खूब फावटी दाखयतात की रस्त्यात जी गोरवां आसता ती आमकां गोंयभर सगळे कडेन दिसता. आनी ह्या दिसांनी पावस पडटा तशेंच रस्त्यार ती बसलेली आसता, थोडे कडेन लायटी नासता, तेन्ना मोठे एक्सिडंट जाता, थोड्यांचो जीव वता, थोडे इंजर्ड जाता, तशेंच ते गोरवांचो बी जीव वता. हेका हें आसा लॉ आसा म्हणजे कायदो आसा तो पालन कोणूच करिना. कित्याक तर सरकारूय तेजेर दुर्लक्ष करता, तशेंच गोप्रेमी स्वताक म्हणटात ते बी दुर्लक्ष करतात. हेचेर कायदो जो आसा तो सामको कडक कायदो ऑलरेडी केल्लो आसा, पूण ताचेर अंमलबजावणी अशी जायना. आतां सगळेच कडेन आमकां गोरवां दिसता. आमी आतां सद्या मयां आसा, मयां मेन रोड कळबाय वाडो आसा, थंयसर गोरवां रस्त्यार बसलेलीं आसता. खुबश्या फावटी थंय एक्सिडंटूय जाला. तशेंच आमी सत्तरीनूय पळयता सगळे कडेन मेन रोडाक गोरवां ही सगळेच कडेन रस्त्यार गोरवां बसलेलीं आसता. हाचेर लक्ष दिवपाक जाय सरकारान आनी जो कायदो आसा तो कडक करपाक जाय. कित्याक लोकांकूय संवय जाला जे गोरवां पोसता तांकां तेंची वेली रोखडेच खंयचे तांकां हाडून ते परत सोडटात आनी लोकांचे जे जीव वचपाचे आहा ते कमी जायना. हेचेर लक्ष दिवन जे गोप्रेमी आसात, स्वताक आपल्याक गोप्रेमी समजतात, तेंच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय. तशेंच सरकारानूय हो कायदो तो सामको इम्प्लिमेंट करपाक जाय. तेन्नाच जी रस्त्यात गोरवां आसा रस्तभर गोंयभर आमकां दिसतात. खबर आसतली हांगा रातच्या टायमार सगळे रस्तभर गोरवां बसलेलीं आसता. तेन्ना ह्या गोरवांक लागून हांगा जायते एक्सिडेंट जाता. तशेंच तुमी हांगा पळयता आसतली हांगा ओव्हरब्रीज आसा, तेजे पोंदा एक हो ओव्हरब्रीज म्हणल्यार गोरवांचो आसरो जाल्लो आसा. तेन्ना आमी जायते फावटी ब्रिजा पोंदा लायटी पेटोवन म्हूण जायते फावटी इश्यू करता. तेन्ना इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट खाली 2 दिसांची लायटी पेटल्या जाल्यार हांगा म्हयनोभर लायटी पेटना. तशीच रातची गजाल हे दिसांनी चवथीक लोक यो वच सगळे लोक भोंवता रस्त्यांनी, तशेंच परकी लोक हांगा येता आनी ह्या ब्रिजा पोंदा हांगा एक कडेन काळखान आसता, लायटी पेटना. तितून गोरवां हांगा राती सुद्दां हांगा गोरवां सगळीं एक सायडीन वाटभर गोरवां रस्त्यार बसलेलीं. तेन्ना राती हांवें हे गोरवांक पळोवन खंय तरी तेंचे पोल आशिल्ले, हेजे पोल आशिल्ले, वेलिगेट पोल आयिल्ले, ते पोल लावन त्या गोरवांक लागून थंय सेफ्टी म्हणून हांवें राती दवरले. अशे तरेन अश्यो ह्या पुलाक जर लायटी पेटना जाल्यार अशे हांगा जायत्या लोकांक एक्सिडेंट जातले. जीव वखदान उडयले कडेन आसा, कितलेशे लोक जे आसात आज डिसेबल जाले कडेन आसा, कितलेशे लोक मेले कडेन आसात. ही गोरवां जी आसात ही हायवेचेर सदांच आसतात. आनी असो जो इन्सिडेंट आसा हो 2 इन्सिडेंट जे आसात हे कुंकळे हायवेचेर घडले कडेन आसात. एक म्हणलें जाल्यार एक लेबर जो आसा ही गोरवां रस्त्यार बसले म्हणून ह्या गोरवांक काडपाक धांवडावपाक गेल्लो. त्याच मनशाक ह्या गोरवांनी शिंग मारून तो आतां हॉस्पिटलांत आपल्याले दीस न्हेसता. हांगा खंय तरी ऑथॉरिटीन ही पळोवपाक जाय आसता. आमी उठले सुटले काडटा, पंचायतीन करपाचें या म्युन्सिपाल्टीन करपाचें हें म्हणत आसात, पूण हांकां फंड्स दिवपाचो कोण पळयना. आज पळयल्यार तुमी कितलेशे एक्सिडेंट जे आसात हे ह्या गोरवां खातीर जाले कडेन आसात. हांगा एक्सिडेंट जावन आनी एक पांजरकडेन एक्सिडेंट जाला. एकटो भुरगो जो आसा होय सिरियस आसा, तेकाय हॉस्पिटलांत घातले कडेन आसा. आनी एक म्हस जी आसा ही मेले कडेन आसा. म्हणटरी ह्यो ज्यो म्हश्यो आनी गोरवां जी रस्त्यार बसतात ती रातीन कांयच करना आनी हेचे खातीर लोकांले जीव गेले कडेन आसात. हांगा एक वटेन सरकार म्हणटा की आमी जे कोण मरतात तांकां पयशे दितले. मेल्या मनशाक पयशे दिवन फायदो कितें आसा? बरें आसतना पयशे दियात. हांगा कितें काय म्हणलें जाल्यार हांगा लोकांक नागशिवड जाल्यार तुमी त्या पयशांचे हायवे रेडी करात. पूण हांगा सरकार हायवे करपाक पळयना आनीक त्या गोरवांक काडपाक पळयना. म्हणटकीर लोकांनी आज डिमांड केला की बेगीच्या बेगीन सरकारान ही जी गोरवां रस्त्यार येतात तेंचेर उपाय काडचो आनी ती काडची म्हणून. ना जाल्यार हांगा आनीक एक्सिडेंट जावन आनीक लोक मरतले म्हणून. गोरवां इश्यू हो आतां न्यू काय न्ही, हो कितलीशीं वर्सां चालू आसा आनी हेचेर कांय सोल्युशन हाडूंक जायना. काल तूं जाणा आसतलो एक लेबर बाबडो त्या गोरवांक धांवडायतालो ट्रॅफिक हें करपाक, सोडपाक ब्लॉक जातली सोडोवपाक. ते गोरवान तेका शिंग मारलेले आसा. तशेंच लोक सकाळचे अर्ली मॉर्निंग वॉकाक वयतात, रातचे लोकांक टॉर्च घेवन वयची पडटा की गोरवां केन्ना एटॅक करतली. हे गोरवाचे ओनर मात पूण आपली जबाबदारी घेनात. हो आख्खो स्ट्रेस
हो गोरवांनी भरल्लो आसा NH-60 आनी जशे आमी ओवर स्पिडा लागून बोर्ड मारतात 60 स्पिडाच्या अंडर चलोवची गाडयो तश्यो हो स्ट्रेचाचेर गोरवां आसा म्हणून गोरवाचो एक बोर्ड मारता अशी परिस्थिती जाल्ली आसा. कितें दिसता हेजेर कोणी उपाय काडपाक जाय? आतां गव्हर्मेंटान काडचो पडलो ना हांगा रुल्स आनी रेग्युलेशन्स कांय ना. गोरवां मेळटा तशी रस्त्यार येतात आनी पयलीं आसता तुवें म्हशीक मारून एक ती म्हस मेल्ली आसा आनी तो मारलो तोय इंजर्ड जाल्लो आसा. काल लेबर तो बाबडो गोरवां धांवडायतालो ट्रॅफिक सोडोवपाक ताकाय इंजर्ड केलो आसा शिंग मारून. आनी हे परिस्थिती दिसान दीस वायट वता. म्हणजे हेजेर खंय तरी सरकारान उपाय जबाबदारी घेवपाची. हे नवो इश्यू न्ही हो, लास्ट 5-6 वर्सां जाली आनी आतां ट्रॅफिक वाडल्लें आसा. हो हायवे NH-66 हायवे आनी NH-66 हायवेचेर रश जालें जाल्यार हे एक्सिडेंट आनी खूब प्रमाणान वाडटले, तातूंत दुबाव ना. ही गोरवां म्हणटाय ती आख्ख्या गोंयांत ही पातळलो आसा आनी हांव म्हाऱ्यान सुवार सांगता कुकोड्यां जे आनी गोरवां आसा खंयच्या गांवां नाय. आख्ख्या रस्त्याचेर 7 उपरांत सगळीं रस्त्याचेर नितळ आसताय आनी हे मोटरसायकल पळयताय ताका इतलेशें इरिटेटींग आनी एसी गोरवां निदप पुरचें. आनी हांव आपलो संवसार भोंवलो मनीस तूं आख्ख्या खंयच्या संवसारा यशोदी वचशीक ना. मुगेलें सियामाक क्वेश्चन तूं सियाम एस पास जायना तूं कोणू जेनो निदोन वयता वो तूं गोरवां चोयता. अरे हेजे कितें तुवें स्टेप घेता आमकां पळयच तुवें हेजे वयल्यान तुवें दीस इज अ व्हेरी सिरियस इश्यू. हेजे वयल्यान तूं कितें स्टेप घेतो लोकांक पेपराचेर आवट करचें आनी तूं एक स्टेटमेंट दिवचो आपण बाबा हे गोरवां लागून कितें स्टेप घेयला. ते गोरवांक कितें म्हणा तूं गोरवां मायना पळय आनी तूं बरें खंय निमता त्या गोरवां राखणदार जायो. थोडे लागीं लोक पण टच घेवन भोंवताय आनी साडे आठोच बिडप काय म्हण. हेजे वयल्यान हांव रिक्वेस्ट करता सीएमा तूं कितें जाल्यार आमकां स्टेटमेंट दिचो हे गोरवांक कितें स्टेप घेयला तो. दिसभर रस्त्यारच आनी रातभर हय दिसभर रस्त्यार रातभर तांकां राखणदार ना पूण जाता तांकां एक टॅग लायचो बाबा कोणागे ओनर तो करचो आनी ताका मागीर ताका तेजें एक्शन घेवचें ओनराचेर. What drives this mess? It's not one villain, it's many. Abandonment, unclaimed animals. Owners abandon cattle when unproductive. Even cattle bought under government schemes are sometimes released to roam. Lighting and infrastructure gaps. Poor street lights in many talukas, especially in inner roads, makes nighttime collisions more likely. Lack of shelters and gaushalas. Some exist, others understaffed, underfunded. Municipalities often don't have their own cattle pounds or gaushala agreements. Weak enforcement and accountability. Even when laws exist, like the Goa Stray Cattle Management Scheme Municipal Panchayat Acts, implementation is patchy. Owners often not held responsible. Tourism and garbage feeding. In tourist belts like Kalangot, Kandolem, cattle often feed on leftover scraps, sometimes non-vegetarian, leading to strange feeding patterns. This expands their roaming in search of food. The stray cattle issue is not some wonky statistic, it's concrete. Broken bones, lost lives, lost dignity. Yet it's one that can be fixed with will, with laws, with communities stepping up. Lindsay Menezes, Sanika Nagwekar and Muzev Sheikh for Goa 365.